सगळे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पुजा नायकाचो बोवाळ चल्ला पेपरान म्हण नाका चॅनलाचेर म्हण नाका जळामळा आनी घरोघरी तीच चर्चा चल्ला 17 करोड आवय 600 लोकांचे पैसे आनी एक केन्नाच्यान लागीं करताले तर आनी केन्नाच्यान म्हणजे ह्याच सरकाराचो सगळो गडबड तर आनी ह्याच सरकारान आसतनाच हे सगळे हरशीं न्ही आमच्या सरकाराक न्हू सगळे रोखडे बारीक बारीक कळटा तारा खंय वयता तारा खंय येता तारा कोणागेर जेवपाक गेले तारा कोणागेर भोंवंक गेले तारान कसली केस केली हे सरकाराक रोखडे कळटा आनी 2017 पासून का 19 पासून हे पुजा नायक हे जॉबाक लागून कोणाक व्हरून पयशे दिता आनी कोण हेतून इनवॉल्व आसा हे सरकाराक खबरूच ना का सरकाराच्या घरांतलेच मनीस हे सगळे चलयल्ले आसा म्हणून सरकाराक खबर ना IPS ऑफिसर आसा तोय सरकाराचो मागीर अधिकारी आसा तो सरकारा भितरलो आनी हे सगळे धरून हे 17 करोडाचे ना कितली धरल्या कितल्यो केशी जाल्या ह्या प्रत्येका कडेन कितले पयशे आसतले काय विचार करा खूब पयशे एक आनी दोन एक पुजा नायकान 17 करोड लागीं केले जाल्यार बाकीच्यांनी कितले कितले लागीं केले फोंड्यांनी तुमकां खबर आसा कसली गाडयो बिडयो तेजे पुलीस स्टेशनार हाडून दवरलेली जाणा न्ही तुमी पण एक दिसता मजा कोण न्ही मिनिस्टर उलयना पण एक नरकासूर उलयता जो जोकर आसा पळय तो नरकासूर तो एकटोच बरो म्हणटा तो कितें म्हणटा पुजान म्हणटा चॅनल सगळो विकत घेतला म्हणटा चॅनल विकत घेतलो बाप रे म्हणजे तो चॅनल विकत घेवपा सारकी तेजी कापासता तेणे कितें सांगलें आपणे 17 करोड हांकां पावयल्या जॉबाचे पावयल्या आपल्या कडेन आसा म्हणूंक ना त्या जोकराक मेल्ल्या खबर आसूंक जाय तो नरकासूर पळय तो एकटोच उलयलो म्हाका एक सांग रे नरकासुरा तुकाच रे कित्याक पोटान जळ्ळे तुकाच पोटान कित्याक जळ्ळे तूच त्या पुजाक लागून कितें सांगलें ते फटी म्हणून दिसले तुका जाल्यार ते कोण अधिकाऱ्याचे नांव सांगले तांकां तुमी इन्क्वायरीक आपयले ना मरे तो ऑफिसर कोण आसा IPS ऑफिसर आहा ताका इन्क्वायरीक आपयले ना कित्याक साखळेची मॅडम आसा ती तुजी सयरी लागता ताका लागून तूं वगी रावलो तुझ्या सगळ्या ऑपोजिशनांनी बी बोवाळ घातलेलो मरे सोशल वर्करांनी बी साखळेची मॅडम साखळेची म्हणून आनी जळामळा चर्चाच चालू जावंक नासलेली ती तुजी बी कोण सयरी रे म्हणून तुका लागले तळके का तूं इनवॉल्व आसा रे नरकासुरा ओ जोकरा तूं बी इनवॉल्व आसा त्या पुजा नायका कडसून घेवपाक आजेचो बटवो जॉब दिता म्हणून सगळे पेंडींग करपाक का ते अधिकारी आसा ते तुजे सयरे अरे तुजे सयरे कितें उलयले मरे म्हणून तेन्ना चॅनल घेतले खंय पुजा नायकान वालोर तेका आमी इतले बरे बरे उलयता जाल्यार ते चॅनलवाले घालिना तुमच्या भयान तुम्ही मागीर तांकां रोखडेच गव्हर्मेंटाची एडवर्टायज दिना खंय गव्हर्मेंटाचे काय फॅसिलिटी आसा ते तांकां रिपोर्टरांक दिना खंय आनी ताका लागून आमचो न्यूज घेयना आनी ते पुजाचो घेतलो रे वा वालोर तुझ्या स्टेटमेंटाक मरे वालोर कित्याक आमी तुमच्या विरुद्ध उलयता जाल्यार एकटे ते चॅनलवाले रिपोर्टरवाले घेयनात करिनात आनी पुजाचे घेता म्हणजे पुऱ्या तुमच्या परस पुजा पावरफूल मरे पुजाक वालोर दिवपाचो पुजा पावरफूल शेण घालपाचें तुमच्या तोंडान घालपाचें शेण तूं मरे नरकासुराचो नरकासुरूच उरलो आनी जोकर उरलो ह्या सरकाराक आनी त्या सरकाराक टेको दिवपाक उरलो झेत मारता पुजान चॅनल विकत घेतले रिपोर्टरांक विकत घेतले वा आनी तूं कितें करता तर इतलीं वर्सां तूं मिनिस्टर आसलो तूं करता कितें तुज्यान एक चॅनल तयार करूंक जायना तुज्यान एक चॅनल तयार करूंक जातालें मरे तें कित्याक करूंक ना तुवें तूं घे मरे तांकां विकत हरशीं तुमी तांकां घेवंक ना गोदी मिडिया म्हणटात मरे तांकां थोडे गोदी मिडिया आहा मरे ते तुमचेच मरे ते आमचे ते घेयना म्हणून तर हांवें म्हाजो चॅनल बी केला मरे ते बी तुज्या पोटान दुखता मेल्या हांवें म्हाजो चॅनल केला कित्याक तुमचे हे गोदी मिडिया पळय आसा ते आमचे घेयना तुमच्या भयान घेयना न्हू तांकां खबर आसा तारा उलयता ते खरे आनी ताका लागून ते बाबडे ओगी रावता कित्याक एडवर्टायज दिना आनी कितें दिना तेंचें पोट चलोंक जाय न्ही म्हणून तर हांवें चॅनल केला ते चॅनल केला आतां तूं अशें म्हण तारान चॅनल घेतला तारान आनी कितें विकत घेतला हे केला ते केला आतां पुजाक तुवें सांगलें न्हू सगळीं चॅनलां तेणें विकत घेतल्या शी
कितें स्टेटमेंट रे तुजो वालोर दिवपाचो तुकाच मेल्याक नरकासुराक कित्याक तोपले रे तेणें खंयच्या मिनिस्टराचें नांव घेतलें तर तूंच न्हू मरे, तूंच आसतलो तो. पुजा कडसून इतले पयशे बिशे घेवपाचे तो तूंच आसतलो म्हणूनच तुज्या पोटान इतले जळे अशें तरी म्हाका दिसता. तुज्या पोटान इतले जळोवपाक भिवपाची गरज ना कांय म्हणना. भिवपाची साखळेकान्नीचेंय नांव घेयना, किद्दे म्हणिना, चवकशी चलवा म्हणटा. ते ऑफिसर कोण आसा तेणें नांव सांगलें आनी कोणाक जाल्यार तुमी भरभरीत ओडून व्हरचे नासलेले रे, व्हरतले पण ते तुमचे न्हू, तुमचे गाठ बंधन आसा न्हू म्हणून तुमी कोणाक घातले ना. साखळीची मॅडम तुमची, ते ऑफिसर तुमचे, तो IPS ऑफिसर तुमचो आनी तूं तो मिनिस्टर जोकर आनी हो कितें म्हणटा नरकासूर. तुका लोकांनी नांव दवरलां न्हू आनी तूं झेत मारता. शी लज दिसता म्हाका. तुमकां मरे कितें प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करूंक जाय आसलो. आतां न्ही तुमी ते 600-700 भुरग्यांचे कितले हेजे कडेन 600. तूं चीत, हांव तुका सांगूंक सोदता, तूं चीत. पुजा कडेन 600 लोकांचे पयशे पावले आनी बाकीची आसा पळय ती खंय खंय धरलेली तेंचे कडेन कितल्या लोकांचे पयशे आनी कितले कोटी तेजो हिशोब कर मरे. मेन सूत्रधार तूंच आसतलो, तेकाच लागून तुका इतले पोटान जळ्ळे. जोकर म्हणटा तो बेश्टो न्हू तुका, नरकासूर म्हणून तुका नवें नांव पडलां. तोय बी तूंच तुज्या पोटान जळा खंय तरी तूं उदक मुरता अशें म्हाका तरी दिसता. देव बरें करूं.